रिव्होल्युशनरी गोयन्स पार्टीचे आदले वाळपय अध्यक्ष निलेश गावकर हांनी वाळपय हांगा जालेल्या बैठकीत आमदार विरेश बोरकार हांच्या राष्ट्रीय अध्यक्षपदाच्या दाव्यावर आणि अधिकारावर गंभीर सवाल उभे केल्यात. विरेश बोरकार हांनी कसल्या अधिकाराखाला वाळपयची बैठक आपयली, त्यांच्या अध्यक्षपदाची मुदत कन्ना सोपली आणि राष्ट्रीय कार्यकारी समितीचे सभासद कोण, असे स्पष्ट प्रश्न निलेश गावकर हांनी विचारल्यात. तसेच पक्षाचे अधिकृत दस्तावेज दाखवपानात विरेश बोरकार अपयशी ठरल्याचा आरोप करत त्यांनी आरजीपीच्या कार्यकर्त्यांनी या विषयावर उत्तर मागावचे असे आवाहन केलाय. हांव हे पार्टीचो एक्स प्रेसिडेंट आसलो वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आनी आतां सद्या हांव रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मेंबर आसा. पार्टीन सद्या कितें चल्लां सामकें सगळ्या लोकांक खबर आसा. एकटो म्हणटा आपूण व्हरता फुडें आनी दुसरो ग्रूप म्हणटा आपूण व्हरता फुडें. हितूर लोकांची सगळ्या लोकांची कन्फ्युजन जाल्लें आसा. खूब भुरगे सामके हितूर कन्फ्युजनान पडलेले आसा कित्याक कोण खरें सांगता आनी कोण फट. म्हणून म्हाका क्वेश्चन करपाचो आसलो की खरें कितें आनी फट कितें हें सगळें भायर काडपाक जाय. कारण हे पार्टी खातीर ही पार्टी निस्वार्थीपणान भुरग्यांच्या सॅक्रिफायसाचेर ही पार्टी फुडें गेल्ली आसली. आमी खंयच्याच पार्टी कडल्यान अपेक्षा धरनासले की आमकां हेजे कडल्यान पयशे मेळटले आनी आमी फुडें हें करतले किंवा आमकां हे तिकेट मेळटले आनी आमी ही पार्टी फुडें व्हरतले म्हणून. रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जेन्ना पार्टी नासली एनजीओ आसलो तेन्ना आमी गांवांतले भुरगे भायर सगळ्यांनी हे ज्या जाग्यार मिटींग जाताले ते वयताले निस्वार्थीपणान. जेन्ना पार्टी फॉर्म जाली तेन्ना खूब जाण येयले आनी आयज जे सामकें हें करता पळय झगडटा आयज जे चल्लां ते पार्टी फॉर्म जाले उपरांत येयल्या आनी आयज ते थंय इतलें कन्फ्युजन भुरग्यां भितर केल्लें आसा. सगळे ज्या भुरग्यांनी ही पार्टी घडयल्ली गोंयकारांक आपलो हक्क दिवपा खातीर जे भुरगे गोंयांत भायर सरलेले त्या भुरग्यांक आयज रस्त्यार उडोवपाची ही तयारी चल्ल्या. म्हाका अशें दिसलें आयज हांव उलयतां कित्याक लागून ज्या दिसा 23 तारखेक रातची 8:30 ही मिटींग जाल्ली ते मिटींगेक हांव गेल्लो आनी जेन्ना मिटींगे भितर स्टार्ट जाली मिटींग तेन्ना हांवें पयलो प्रश्न हेका सोकॉल्ड जो आपूण नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणटा विरेश बोरकार तेका हांवें क्वेश्चन केलो, तूं जर नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणटा जाल्यार तुजें जें कितें आसा तें आमकां तूं दाखय. कित्याक तूं नॅशनल प्रेसिडेंट आसा जाल्यार आमकां नॅशनल कावन्सील जाय, मागीर नॅशनल जे हें आसा कमिटी आसा कितें ती कमिटी 150 मेंबराची कमिटी आसा ती कमिटी जाय तें दाखय म्हटलें. आमकां लिस्ट दाखय, तुका आतां जर तूं आसा पावर आसा हें ताका हांवें विचारलें. तो म्हणपाक लागलो आपल्याक आसा पावर. हांवें म्हटलें इलेक्शन ड्यू केन्ना जाली, हें तुमचें जें आसा पिरियड आहलो ते केन्ना तुका हें केल्लो, पार्टी फॉर्म जावच्या पयलीं म्हणपाक लागलो. जर पार्टी फॉर्म जावच्या पयलीं 21 तेणें ती पार्टी फॉर्म केल्या, 21 जाली, 22, 23, 24 तुजो ड्यू जालो. 24 जर ड्यू जालो जाल्यार तूं आतां प्रेसिडेंट कसो उरतलो तेका हांवें विचारलें. तो म्हणपाक इलेक्शन जालां अजून, हो तेणी क्वेश्चन केलो. हांवें म्हटलें इलेक्शन जर जावना कितें जाल्यार आतां तुका पावर आसा, आपल्याक पावर नाका म्हाका तो क्वेश्चन. हांवें म्हटलें तुका खबर आसतली कितें. आमचे बाकीचे जे भुरगे आसले ते आयकताले कित्याक तेंच्यांनी कोणी म्हाका क्वेश्चन केलो ना आनी क्रॉस क्वेश्चन कोणी केलो ना कित्याक लागून तेंकांय हेजें उत्तर जाय आसलें. हांवें ताका अशें विचारतकीर तुजी कमिटी दाखय म्हणून सांगलें ताका हांवें. तेन्ना हांव अशें कमिटी दाखय म्हणून सांगलां आनी हांव एक विचारतो असो आहलो हेजे कडेन कितें तरी आसा. कित्याक हो जेन्ना मिटींग स्टार्ट करता तेन्ना सांग तेणें आपूण वीथ डॉक्युमेंटेशन येयलां म्हणून, पूण डॉक्युमेंट जेन्ना मागलें हेजे कडेन तेन्ना हेजे कडेन कांय नासलें आनी हो डायरेक्ट स्टेजी वयल्यान ते उठोन येयलो म्हाजे कडेन आनी म्हाका म्हणपाक लागलो हे पळय इलेक्शन कमिशनराची ही वेबसायट आनी एक ते सगळें दाखोवपाक लागलो. आनी लास्ट हांवें म्हटलें कमिटी दाखय मरे म्हटलें म्हाका. कमिटी हेजेर आसा मरे म्हणपाक लागलो. थंय म्हाका तो नेटवर्क ना म्हणपाक लागलो. कितें आतां हें हांसपाचें कितें म्हाका सांगा. तूं येयला वीथ डॉक्युमेंटेशन, तूं सांगता आमी जेन्ना स्टार्ट जाली मिटींग जाल्यार तेणें सांगलें आपूण पार्टी स्ट्रॉंग करुया कितें आमी युनायटली या. आतां तूं युनायटली म्हणटा जाल्यार तूं सेकंड ग्रूप कित्याक लागून करता. आमचे उसगांवचे भुरगे आमचे जितले इलेक्शनाक भोंवल्ले ज्या भुरग्यांनी इलेक्शनाकूच न्हू जेन्ना कोल्ड रिवोल्ट जेन्ना जालो एनजीओ आसा तेन्ना पासून भुरगे आमचे भोंवल्ले ते भुरगे काल मिटिंगेक नासले. काल तुमचे मिटिंगेक वाळपयचे भुरगे, परयेचे भुरगे, मडकयचे कोण भुरगे येयल्या
कितें आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे भुरगे आसा जाल्यार 8 आनी 10 जाण भुरगे आमचे आरजी. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन 6,500 वोटींग काडली हा उसगांव वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी 3,500 वोटींग उसगांवान पडिल्ली हा रेव्होल्युशन आरजी. जाल्यार तितूंतले 3,500